भौमुखाचनो या नव्या दिसाची सुरुवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज जानेवारीची 16 तारीख आणि आज आमकां व्हडा संतोषाचो उल्हासाचो दीस. भाग्यवंत सांज जुजे वासाची परब. ह्या परबे संदर्भी सांज जुजे वासाची दराळ विस्नार आशिर्वादां तुम्हा समेस्तांचेर हांव मागतां. मार्काच्या वांजेलांत अध्याय 2 ओळ 11 स्वामी जेजू म्हणटा, उठ आनी सर. आरेचो पिडेस्तो तक्षण उठलो आनी सरलो. जेजू आमकां उठोवंक सोलोवंक आमच्या जिवितांत बरें करून वावर करून देवान दिल्ल्या मिसांव पंथा पावोवंक तो आमकां कृपा दिता. सांजुजे वाजाक कृपा दिल्लो म्हाका आनी तुका तो कृपा दिवचो. जेजू बोपय सक्रामेंतांत हजर जाता आसतना ताका आमी स्वागत करया. गावया तें गीत आराधान आराधान जेजू सोम्या. ये 25 ऑन पेज नंबर 32, पान नंबर 32, 32, हिम नंबर ये 25. आराधन आराधन जेजू सोम्या. स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या. स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या. स्तुती तुका जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या. प्रणाम तुका जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या. स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या. स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. सर्पोद्वेदारा जेजू आराधन तुका. दैन्यदातारा जेजू आराधन तुका. कृपे सागोरा जेजू आराधन तुका. शांती सागोरा जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्या. स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या. स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या. प्रणाम तुका जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या. प्रणाम तुका जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या. स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या. स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गां तुका होगळा तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधन तुका पदवी तुका महिमा तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. भोव पवित्र सक्रामेंताचें आराधन करता आसतना स्वामी जेजू भोव पवित्र सक्रामेंतांत हांव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयतां. स्वामी जेजूच्या मुखामळ आमकां भोव पवित्र येवक्रिस्तांत पर्क चलता. मात न्ही पवित्र पुस्तक वाचता आसतना पवित्र पुस्तकाच्या हर एका उतरांत थंय सयत स्वामी जेजूचें मुखामळ आमचेर प्रकाश घालता. देखून पवित्र पुस्तक उक्तकारान आमी वाचया. उत्पत्ती बूक अध्याय 2 ओळ 2. बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 2. आनी 7व्या दिसा देवान आपणें हातीन घेतिल्लें काम संपयलें. आपलें सगळें काम संपयतच 7व्या दिसा
सर्वेस्पर देवान विशय घेतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हें देवाचें उतर मोगाचें विशयीस महत्वाचें, तातूंत विशेश कृपा आसा, तातूंत वर्त्या तरान देवाचीं आशिर्वादां आसा. देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. आनी 7व्या दिसा आपणे हातीन घेतिल्लें काम देवान सोंपयलें. आपलें सगळें काम सोंपयतस सर्वेस्पर देवान 7व्या दिसा विशय घेतलो. हालेलुया. सर्वेस्परा देवा, तुवें वावर करन, मेहनत काडन, सगळो संवसार असलोय, सगळी सृश्टी असली, तांतू आसली सोबाई, तांतू आसली सकत, तांतू आसली विजमितां, तांतू आसली अद्भुतां, सगळीं आमचे खातीर तुवें रचल्याय. आनी ताचेर तुवें आशिर्वाद घालोय, ताचेर तुवें आशिर्वाद घालोय. तुवें केल्लो वावर तुवें पवित्र केलोय, तो कॉन्सेक्रार केलोय. म्हज्या जिवितांत हांवें वावर करूंक, तुवें दिल्लें मिसांव पोंता पावोवंक म्हाका तूं कृपा दी. सदांच तुजें तें हांवें विशय घेशें कर. वावरा उपरांत हांवें कळवळोंक नजो, हांवें धंडोळोंक नजो, हांवें पुरपुरोंक नजो, हांवें खंत काडूंक नजो. मगार म्हजो वावर तुका समर्पण दिवन तुजे एकवटान जियेसय. हालेलुया. होसान्ना. हालेलुया. मोगाचें हें देवाचें उतर म्हजें थंय तुजें थंय रावत जाल्यार त्या प्रमाणे वावर केल्यार मोगाचें जशें जुजेवासाक भाग्यवंत जालो तो सांत जालो वय, ताका अल्तरीचो मान मेळ्ळो, सरकार नेकेत्र पर्यंत परसळन आसा, तशें आमचें जिवीत परसळटलें. देखून आनी एक देवाचें उतर मोगाचें आमी घेवया. हेब्रेवकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 13 ओळ 15. हिब्रूज चॅप्टर 13 वर्स 15. तर जेजू मारिफात देवाक होगळापाचें बलिदान आमी सदांच भेटोवया. हेंच ताचें नांव वळखून घेतल्यांच्या वंटाची उपकार स्तुती. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. तर जेजू मारिफात देवाक होगळापाचें बलिदान आमी सदांच भेटोवया. हेंच ताचें नांव वळखून घेतल्यांची वंटांची उपकार स्तुती. तर जेजू मारिफात देवाक होगळापाचें बलिदान हांव सदांच भेटयतलो. हांव ताचें नांव वळखून घेतां. देखून म्हज्या वंटांची उपकार स्तुती हिस्स जावन आसतली. समिया जेजू, हांव तुका होगळशितां, हांव तुजी स्तुती गायतां, हांव तुका मान दितां, हांव तुका अर्गां दितां, हांव तुका होगळाप दितां, हांव तुका जयकार करतां. हालेलुया. होसान्ना. मोगाचें न्हू. कोरिंथकारां बरयल्लें पयलें पत्र आमी काडया. अध्याय 10 ओळ 31. 1 Corinthians chapter 10 verse 31. तुमी जें कितें करतात तें सगळें देवाच्या महिमे खातीर करा. तुमी जें कितें करतात तें सगळें देवाच्या महिमे खातीर करात. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. तुमी जें कितें करतात तें सगळें देवाच्या महिमे खातीर करात. वय समिया जेजू, हांव जें कितें वावर करतां, जें कितें मेहनत करतां, जें कितें वेपार करतां, जें कितें हांव योजना करतां, ती सगळीं तुज्या महिमे खातीर करूंक, तुज्या वैभवा खातीर करूंक, तुज्या मिसांवा खातीर करूंक, सर्गेच्या राज्या खातीर करूंक म्हाका तुजी कृपा दी. तुवें म्हाका विंचलाय. म्हज्या आवयच्या गर्भांत आसतनाच तुवें म्हाका विंचलाय. संवसाराच्या स्थापने आदींच तुवें म्हाका विंचलाय. देखून हांव तुका अर्गां आनी होगळाप दितां. हालेलुया. होसान्ना. हालेलुया. तर मोगाचें आमी घेवया तें गीत. म्हाका समिया जल्मा आदींच विंचलोय आनी तुज्या मिसांवाक म्हाका नेमलोय. B79 ऑन पेज नंबर 78. पान नंबर 78 70 आनी 8. म्हाका सोम्या जल्मादीस विसलो, तुज्या मिसांवाक म्हाका नेमलो. ओ हातकाताव नितळ केलो, दैवी कृपेन म्हाका नेटयलो. म्हाका सोम्या जल्मादीस विसलो, तुज्या मिसांवाक म्हाका नेमलो. हातकाताव नितळ केलो, दैवी कृपेन म्हाका नेटयलो. मोगाच्यान संतोष पावया, आनंद पावया, उल्हास करया. आमच्या काळजांत, आमच्या आवयच्या गर्भांत आसतनाच म्हाका तुका आमकां हर एकल्यांक देवान विंचला. न्हयच जुजेवासाक विंचला, न्हयच आर्नॉल्ड जॉन्सनाक विंचलें, न्हयच
त्या आंतोनीक देवान विसले म्हाका आनी तुका हर एकल्यांक आमकां विसला आमकां बातकां तावन ताणें मेकळो कर नितळ केला सर आमची बातकां बक्षिल्ल्यान दैवी कृपेन आमकां नेटयलां ताच्या मिसावाक आमकां समर्पण दिवंक मुझे पयले गळये तावन हांवें पोवी जावच्या निर्मिले तुवें मुझे पयले गळये तावन हांवें पोवी जावच्या निर्मिले तुवें तुजें नांव पोवी जावं सोम्या दयेन राव मुझे सवे तुजें नांव पोवी जावं सोम्या दयेन राव मुझे सवे म्हाका सोम्या जल्मादीस विसलो तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलो बातकां नितळ केलो दैवी कृपेन म्हाका नेटयलो बापोई सक्रामेंताचेर दीस घालया मोगाच्या नांव देवान म्हाका तुका दिल्लें एक विशेष मिसांव आसा तें कितें म्हण देवच म्हाका तुका उगडापें करता त्या बापोई सक्रामेंतां तूं दोळे धांपून तुज्या काळजाच्या गुंडायेंत समिया जेसूचो एकवट अनुभव करतना थंयसरी तो तुका उगडापें करता देवान दिल्लें मिसांव खंयचें तें करूंच्याक जारी तुजे मिसांव सोम्या दयेन दी तुजे बेसांव करूंच्याक जारी तुजे मिसांव सोम्या दयेन दी तुजे बेसांव तुजें नांव पोवी जावं सोम्या दयेन राव मुझे सवे तुजें नांव पोवी जावं सोम्या दयेन राव मुझे सवे म्हाका सोम्या जल्मादीस विसलो तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलो बातकां नितळ केलो दैवी कृपेन म्हाका नेटयलो निरंतरी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन ताचो वैभव गावचेंच आमचें वर्तनें मिसांव ताका अर्घ आनी होगळाप दिवन ताचो वैभव गायता आसतना देवाचें हाजेरपण आमी अनुभव करता पवित्र आत्मेचो अभिशेक आमकां जाता आनी पवित्र आत्मन्स आमकां चलोवन व्हरता वैभव सुजो सोम्या गायतलो सृष्टे संगी हांव वाकंतलो वैभव तुजो सोम्या गायतलो सृष्टे संगी हांव वाकंतलो तुजें नांव पोवी जावं सोम्या दयेन राव मुझे सवे तुजें नांव पोवी जावं सोम्या दयेन राव मुझे सवे म्हाका सोम्या जल्मादीस विसलो तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलो बातकां नितळ केलो दैवी कृपेन म्हाका नेटयलो सोम्या जल्मादीस विसलो तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलो बातकां नितळ केलो दैवी कृपेन म्हाका नेटयलो दैवी कृपेन म्हाका नेटयलो दैवी कृपेन म्हाका नेटयलो हालेलुया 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 अर्घा तुका होगळाप तुका जय जय तुका हालेलुया हालेलुया मरत करा हालेलुया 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 आज सगळो दीस मोगाच्यान हेच आमी नियाळ करया म्हाका तुका देवान आमी जल्माच्या आदींच आवयच्या गर्भांत आसतनाच देवान म्हाका तुका विसला नेमला आमकां नांवान आपयलां ताज्या मिसावाक आमकां ताणें वर्तें आपोवणें दिलां देखून आमकां ताच्या कृपेन भरलां ताच्या कृपा आमचें तें वाळून आसा ताचो अनुभव आमी करया आज तावन ससनाच्या ससनाक मोगाच्यान त्या दैवीक कृपेचो अनुभव आमी करया 4 जाणांनी मोगाच्यान म्हाका सांगिल्लें आसा
फादर आमी जायतें काम करता, जायतो वावर करता, पूण आमच्या वावराक फळ कित्याक मेळना? कितले गादे बेसाय केल्यार, कितली कृशी केल्यार आमच्या त्या फळ वस्तूच्या रुखार कित्याक बरें फळ जायना? आमच्या गाद्यान कित्याक बरें बेळें जायना? आमच्या फुलां झाडांनी कित्याक बरें फूल जायना? आनी आमकां बेळें जाल्ल्या वेळार ताका सारकें मोल मेळना. आनी आमी कितले पयशे जोडल्यार पावनात, कितलो सांबाळ मेळल्यार तो पयशे खंय वतात म्हूण कळना. खंयचेंय काम करता आसतना तें काम पंथाक पावना, या तें सुफळ जायना, तें यशस्वी जायना. बिझनेस करतना बिझनेस नश्टांत रिणांत बुडटा. कितले पयशे आसात, कितले आस्पदीक आसा, कित्याक संतोश ना, कित्याक ददस्काय ना, कित्याक सवस्थकाय ना, कित्याक तें संतृप्ती ना? मोगाचें न्हू, ह्या विशयान नियाळ करता आसतना म्हाका मेळ्ळें तें देवाचें उतर सृश्टेच्या बुकान, थंयसर 2ऱ्या अध्यायान 2ऱ्या वळीर, जेनेसीस चॅप्टर 2:2. आनी 7व्या दिसा देवान आपणें हाती घेतिल्लें काम संपयलें. आपलें सगळें काम संपयतस 7व्या दिसा सर्वेस्पर देवान विशेव घेतलो. मोगाचें न्हू, सर्वेस्पर देव वावर करता सकाळीं 10 सांजे पर्यंत. आनी आमी थंयसर वाचता, सांज जाली आनी उपरांत सकाळ आयलो आनी परतून देवान वावर केलो. परतून सांज जाली, परतून सकाळ आयलो. अशें 6 दीस देवान काम केलें. आनी उपरांत ताणें आपणें केल्ल्या वावराचेर एक दिश्ट घाली आनी देवाक तें पळोवंक सोबीत सुंदर आनी अपुर्बाय दिसली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचें आमच्या जिवितांत आमी केवळ वावर केल्यार पावना, आमच्या वावराचेर आमी दिश्ट घालूंक शिका जाय. परतून परतून एका दिसाचो वावर जालो, सांजेर मोगाचें आमच्या वावराचेर एक दिश्ट घालन. मोगाचें आमी म्हणा जाय, वाव कितली अपुर्बाय, कितले सोबीत, कितले सुंदर. मोगाचें आमकां एक मनशाचें एक सैम आसा, रक्ता मासाचे वंदवणेचें सैम, तें आमच्या वावराचेर आमी पळयत आसतना मोगाचें आमी तांतूं खोडी काडटा म्हळ्यार टिका करता, ह्या तांतूं असलें उणेंपण पळयता. पूण मोगाचें देवाच्या भुरग्यांनी उणेंपण पळोवचें न्ही, तांतूं सकारात्मक चिंतप हें जाय. थंयसर देवान म्हाका कृपा दिली देखून हांवें वावर केलो. देवान म्हजे हात दिले, कितले जाणांक हात नात, मात न्ही म्हज्या हातांत बळ आसा, कितले जाणांच्या हात मोय येतात, हातांत अस्कतकाय आसा, शिरांची अस्कतकाय, मसल्साचे प्रॉब्लेम, टेंडन प्रॉब्लेम, कितले जाण पडोवन हात मोडल्यात, हाडां अस्कत जाल्यात, गांठी सारके नात, पूण म्हाका बरे हात दिल्यात, म्हाका बरे पांय दिल्यात, पांयांत बळ आसा, म्हज्या कुडींत बळ आसा, सारकी जिरवण जावन आसा, म्हाका बरे दोळे दिसतात, बरे कान आयकतात, तकलेन बरें चिंतूंक जाता, हांवें शिकलें शिकप म्हज्या मतींत आसा, म्हज्या काळजांत बरीं भगणां आसात, तुज्या सगळ्या कुडींत सौक आसा. ही सगळी कोणी दिल्या? देवान दिल्या. देवाची दया, देवाचे फुकट देणे, देवाची कृपा म्हज्या जिवितांत आसा. देखून हांव आनी की तरणाटपण म्हजें थंय आसा. वावर म्हाका करूंक जाता. कितले जाण वावर करूंक आशेतात पूण तांकां वावर ना, करूंक अवकाशच ना, तांकां काम ना, ह्या खंयचें काम करचें म्हणूनच कळना, तांकां जागो ना. इल्लें कृशी करचें म्हळ्यार, फुलां झाडां करचें म्हळ्यार, ह्या माड लावचें म्हळ्यार, ह्या माडयो लावचें म्हळ्यार, पूण म्हाका आसा. देखून म्हाका न्हू हर एका दिसा वावर जातस वावर संपय जाय. सांजेर कुटुंबा सांगाता वेळ करची जाय आनी देवा सांगाता वेळ करची जाय. सांजेचे मागणे रजार आनी त्या वेळार देवा घर घान येवक लाभ दिवन राती न्हिद वयता आसतना अशें सुशेगाची न्हीद न्हिद जाय. कित्याक वावर देवान आमकां दिल्लें मिसांव तें संपोवन जालें, उरलेली जबाबदारी देवाची. सगळी रात आमी केल्लो वावर देव राखता आनी सांबाळटा. आमी पिवंपल्यार पुरो, तें किरलोन वाडाशें कोण करता? सर्वेस्पर देव करता. आमी कंद काडची गरज ना. राती बरो विशेव काण गेल्यार मोगाचें सवकासाय मेळटा, दादोसकाय मेळटा, शांती मेळटा, तृप्ती मेळटा. सकाळीं उठयत आनी 6 दीस वावर केल्या उपरांत 7व्या दिसा देवान विशेव घेतलो. विशेव मोगाचें थोडे फावटी आमी विशेव म्हळ्यार केवळ नित्य म्हूण आमी चिंता. नित्य न्ही. मोगाचें मरणा उपरांत थंयसर न्हिदोंक ना. थंयसरात आमी म्हणटा सस्नोचो विशेव दी तांकां हे सोम्या. विशेव म्हळ्यार मोगाचें पवित्र पुस्तकांत सोम्या थंय एकवट. आमच्या मरणांत आमी देवा थंय एकवट जाय आनी देवाच्या एकवटांत रावप जाय. देवाच्या एकवटांत रावता आसतना देवाची कृपा आमचे थंय येता. आमकां तो पातकांतावन मेकळो करता. आमच्या पातकांचे बक्षणे आमकां दिता. आमच्या सगळ्या दिसाच्या वावरांत, ह्या 6 दिसाच्या वावरांत जायते मोगाचें उणेपण आसूंक साध्य आसा. कितें नालिसाय आसूंक साध्य आसा. आमी पुरपुरोन काम केलां जावंक पुरो. धन्या गाड्यान झगडून ह्या सांगात्या गाड्यान झगडून काम केलां जावंक पुरो. थोडे फावटी 10 उपादेश आमी मोडल्यार जावंक पुरो. देवाच्या विरोध आमी गेल्यां जावंक पुरो. देखून 6 दिसा उपरांत 7व्या दिसा सोम्या सांगाता. देखून आयताराचो दीस, साबाताचो दीस, सोम्याचो दीस, सोम्या सांगाताचो करची जाय. ह्या दिसांनी मोगाचें थोडे जाणांक सांबाळ
50,000 मेळटा, 1 लाख मेळटा, 2 लाख मेळटा, थोड्यांक 10 लाखा वयरी मेळटा खंय. पूण रिणांतच जियेतात, रिणांतच जल्मतात, रिणांतच मरतात. वा पयशे आसात तांकां हर तराचे पिडा शिडा ते गळसूंक त्या फायद्या जोडूंक जायना. कुटुंबाची सारकें ना, घोव बायलां मदें माया मोग ना, आवय बापाय भुरग्यां मदें ना. आनी थोड्यां कडेन पयशे आसात, काजर ना, जिविताचो सांगाती ना, पयशे आसात, व्हड घर आसा, सगळें आसा, भुरगीं ना. भुरगीं आसल्यार भुरगीं मेकळीं जाल्यात. कित्याक मोगाचें न्हू, आमी सोमयातय विशय घेवना. हर एक हप्त्यान सोमयातय विशय घेवन 6 दीस वावर करून जालें आनी त्या विशयान चिंता करची नाका. आयताराच्या दिसा सोमयाच्या संगतीनी मोगाचें न्हू आमी मेतेर जावया, सोमयाच्या संगतीनी मेस्तेर जावया, सोमयाक आमी अर्घ आनी उकळाप दिवया. त्या ताळा मोगाचें आमचें काम कॉन्सेक्रार जाता, आमचें वावर कॉन्सेक्रार जायचें. देखून आमी हेब्रेव घरां बरयलें पत्र 13 अध्याय 15 बोळ आमी वाचता. हिब्रूज चॅप्टर 13 वर्स 15. तर जेजू मारिफात देवाक होगळापाचें बलिदान आमी सदांच भेटोवया, हेंच ताचें नांव वळखून घेतलेल्यांच्या वांटाची उपकार स्तुती. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून मोगाचें आमी हर एकल्यान देवी कुलोरीत मंदिराक आपोवचें. हांगासर आयल्या उपरांत मोगाचें न्हू 100 जाणांक काम नातल्यांक काम मेळटा, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळटा, इंटरव्यून पास जायनातल्यान पास जातात, परिक्षेनी पास जातात, चिंतल्याचे की चड मार्क्स मेळटात, सैरी जायनातल्यांक बरी सैरी जाता, भुरग्यांचे देणनातल्यान भुरग्यांचे देण मेळटा, निराश जाल्ल्यांक देदेस्पर जाल्ल्यांक जिवितांत ते बरोवस येता, वायट सवयांक वळख जाल्ल्यांक मोगाचें न्हू हांगासर सुटका मेळटा. कित्याक हांगासर मोगाचें न्हू, कित्याक थोडीं तांच्या जिवितांत कितलो वावर केल्यार नीज विशय घेनात, समयात एक कोट जोडिनात. रेतेर करची म्हळ्यार मोबायल बंद दवरचें. आपल्या वावरांतावन, बिजनेसांतावन, शेतापाटांच्या कामांतावन, कुटुंबाच्या कामा वावरांतावन मेकळे जावन सोम्या सांगा तसो वेळ करचो आनी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवची. जें कितें देवान आमकां फाव केलां ताका अर्घ आनी होगळा दितस. मोगाच्यान आमी केल्लो वावर पवित्र जाता, भाग्यवंत जाता. तातूंत कितेंय उणेपण आसल्यार सोमी मोगाच्यान भरती करून दिता. वावर सोम्याचो आमी मेल्या उपरांत ती मोगाच्यान देव तो वावर मुंदरसून व्हरता, दुसऱ्या मुखांतर देवान दिल्लें मिसांव. पूण आमी जें कितें करता मोगाचें नांव सोम्याच्या महिमे खातीर करी जायी. देखून कोरिंथकारां बरयलें पयलें पत्र अध्याय 30 10 वळ 30 आनी 1 वळ म्हणटा. 1 Corinthians चॅप्टर 10 वर्स 31. तुमी जें कितें करतात सगळें देवाच्या महिमे खातीर करा. प्रेज द लॉर्ड. पुरपुरोन न्ही, टिका करनी, धडबडोन न्ही. थंय पॉलिटिक्स आसा, थंय धनी असो आसा, ही ती कंपनी अशी आसा, तो गांव असो आसा, मोगाच्यान पुरपुरचें नाका. कितें आमकां करूंक आसा तें करया. उरलेलें देव करता. जुजे वास इथो भाग्यवंत सांत ताणें कितें केलें, ल्हानपणांतूच आपलें जिवीत देवाक समर्पण दिलें. कोंत नासतना मोगाच्यान थंय वचनातलो खंय. ल्हान आसतना इस्काला वेताना कोंत, तेर्स फाटी येताना कोंत, मिसा वेताना कोंत, फाटी येताना थंय तावन तो गोंयांत तावन कॅनरा आयिल्लो आमच्या गांवाक, मुलकी आयिल्लो. देखून हांगासर गजनी इगर्ज आसा, थंयसर तो आयिल्लो. ताका पुरावे आसात, म्हणजे थंय आयिल्ल्याक देर आर प्रूफ्स दॅट ही केम. तो मंगळुराक आयिल्लो. ताज्या उपरांत थंयसर कुली जावन काम केलें ताणें श्रीलंकांत. पूण केदाळे कोंताचो तिर्स, केदाळे ताचो वावर ताणें देवाक भेटोवन दिलो आनी तो वावर पवित्र जालो. मोगाच्यान आमी आमकांच सांजुजे बरी देवाक समर्पण दिया, आमचो वावर समर्पण दिवया. पुरपुरोन निराश जावन देदेस्पर जावन वावर करचें नाका. देवाचें समीसांव आमी करनासांव कसलोय वावर जाल्यार तो श्रेश्ठ पवित्र भाग्यवंत. देखून बोपय सक्रामेंतल्या जेजूचेर दिश्ट घाल. ताका आमी म्हणया, चड आनी चड जेजू तूंच जाय म्हाका. तुवें वावरलेल्या बरी हांवें वावरूं, तुवें देवा बापाचें मिसांव जारी केल्ल्या बरी म्हाकाय जारी करूं. समया जेजू म्हाका करपा दी म्हण म्हाग त्या वेळार वय थंयसर तुमी ऑनलायन ह्या आराधनांत वांटो घेवन आसा, तुमकां बरी भलायकी मेळोन आसा. वय कोणी आरीचो पिडेस्त आसा थंयसर ताका देव नवी भलायकी, नवें त्राण दिवन आसा. हातांक, पांयांक, तुज्या पेंटाक, तुज्या सगळ्या कुडीक त्राण दिवन आसा. खंय भुरग्यांचे देण्यातली रडोन मागोन आसाय तुका भुरग्यांचे देणे लागता. कोणाकी PCOD फायब्रॉयड समस्या आसा, जेजू तुका गूण करनासा, बरें करनासा. वय आनी एकल्याच्या वेपार वयवटान जायते रीण आसा. वय तुका आसा नीज संदेश मेळ्ळा, हर एक आयतारा मीस आसा जंय तुवें वय केदें व्हडलें काम आसल्यार साबाताच्या दिसा मीस खळोंक नजो अशें तूं निर्धार घेता आसतना देव तुज्या वेपार वयवटाचेर आशिर्वाद घालता. वय तुज्या गात्यांत बरें बेळें जातात. वय तुका कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळटा. जेजू लागीं माग, चड आनी चड जेजू तूंच जाय म्हाका, चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका, तुजी काकूस जाय म्हाका, तुजी कृपा म्हाका जाय, तुजी दादोसकाय सवस्तकाय जेजू तुका दिता. चड आनी चड जेजू तूंच जाय म्हाका, चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका, चड आनी चड जेजू तूंच जाय म्हाका, चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका. जेजू
तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका जेजू लागीं मागया मोगाच्यान आज जो कोण जन्म दिवसाचेर सून आसा तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी तांकां बरी भलायकी आनी देवाची आशिर्वाद आमी मागता. वेरोनिका लोबो, शेल्डन आनी कायरा, रूपल डिसिल्वा, हाँगकाँग. 80th birthday of George Mascarenhas, Bangalore. Hazel Alvarez, Dubai. Priscilla Moniz. Second birthday of Raziel Ian Morris. 40th wedding anniversary of Dennis and Margaret. सांत आंतोनीच्या मानाक देवाक अर्घ आनी होक लाभ दिता. बरी भलायकी लाभलेल्या पासत आनी पाठीची दूख संपूर्ण तरान गुण जाल्ल्या पासत पर्ल रोझारियो. गिफ्ट ऑफ लायफ जिविताचे देणे दिल्ल्या पासत जेसिंता मेंडोन्सा. लुइजा क्वाड्रस पांबूर. अनिल स्टीवन. जेजू लागीं म्हाका पाटी येवंक देवान फोव केला म्हणून तो देवाक अर्घ आनी होक लाभ दिता. सेफ डिलिव्हरी ऑफ डॉटर इन लॉ सॅरा देखून देवाक अर्घ आनी होक लाभ दिता. प्रीती डिसोजा. व्हड मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत वर्साच्या सुरवेरस वेलांगणी पॉयंट करून येता आसतना थंयतान पाटी येता आसतना व्हड अवघड जालें. नवेच काजर जाल्ली व्हंकल न्हवरो आनी सगळें कुटुंब आसलें. सगळें कार पिठो जालें पूण कारांत आसल्या कोणाकच कितेंच घाय जावनात, कितेंच वय खंयच्या स्तराचे आपाय जावनात. देखून देवाक अर्घ आनी होक लाभ दिता. हे कुटुंब मुदरांगड दिता. कॅन्सर पिडा गुण केल्ल्या पासत दैवी कलोरीत मंदिराक येवन गेल्या उपरांत घरांत शांती समाधान रास केल्ल्या पासत वायट सवय सोडूंक देवान फोव केल्ल्या पासत देंवसराच्या सैतानाच्या बंदड्यांतले देवान सुटका दिल्ल्या पासत घरांत जाग्यांत आसली सगळी दुश्ट सकत पयस सरलेल्या पासत दैवी कलोरीत मंदिरांत वेल्लें बेंजार गेल्लें मीठ आगमेन शेणोवन दैवी कक्ष थेर्स कर सुटकेचें मागणें केल्या उपरांत जाग्यांत जायत परजळ उजवाड येयल्ल्या पासत बरें बेळें जाल्ल्या पासत आनी वेपार वहिवाटांत बरो लाभ जाल्ल्या पासत बरें काम मेळ्ळेल्या पासत भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत विजा मेळ्ळेल्या पासत आनी तशेंच पासपोर्ट हातां मेळ्ळेल्या पासत सुरक्षीत पॉयंट जाल्ल्या पासत परगांवाक विदेशाक वचून पाटी येवंक साध्य जाल्ल्या पासत नवें वाहन घेवंक देवान फोव केल्या पासत नवी हिटाची आनी बुलडोझर आनी सगळे फॅक्टरीचे सगळे संगती काण घेवंक देवान लोन पास केल्ल्या पासत आनी पयशांची बिलां बरी जाल्ल्या पासत घराचें काम वेळार जाल्ल्या पासत आनी तशेंच घेतलें रीण फारीक करूंक देवान फोव केल्ल्या पासत आनी आशिर्वादां वयर आशिर्वादां देवान दिल्ल्या पासत परिक्षेन पास केल्ल्या पासत बरे रिजल्ट आयिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होक लाभ आमी दिवया. अर्घ आनी होक लाभ तुका सुमया जेजू. आतां विविध त्या सांग खातीर मागूंक उलो दिला आमी भक्तीपणान भावार्थान आमी मागया. प्रेयर रिक्वेस्ट फॉर PR इन कॅनडा बाय सुनील. तशेंच नेल्सन ग्रेशियस फुटाडो मुल्की दुबय हाचे एक विशेश त्या सांग पासत आनी फॉर द गिफ्ट ऑफ चायल्ड फॉर अमान अँड प्रेमा. आय एम praying for my mother Lissy for good health and all the problems will be solved and all the worries to go and for healthy and prolonged life for mother Ninimon. तशेंच निनिमॉन आनी एक त्या सावी तशें दिता बऱ्या भलायके पासत आनी ल्हान भाव कुटुंबांत आवयक सासू मायक आनी कुटुंबाच्या समेस्तां. तशेंच नीड टू क्लियर माय ऑल लोन. अनिल स्टीवन. स्टेफन नासरेत इस्रायल फॉर गुड हेल्थ अँड डिवायन प्रोटेक्शन. स्टेला डिसोजा मही मुंबई फॉर गुड हेल्थ अँड डिवायन प्रोटेक्शन फॉर गुड ग्रेड इन IELTS एक्झाम्स अँड कॅनडा PR ऑफ सन जीवन. तशेंच प्रीती डिसोजाच्या विशयी ते सांग पासत स्पेशल इंटेन्शन टू ऑल हिज वर्क टू बी डन. ग्रेशियस फुटाडो. सर्जरी जावची आसा बऱ्या आतां जावचे खातीर दोंपरांकटी विशेश दूख आसा तांतलें देवान गुण करच्या खातीर दांताच्या निजी विशेश दूख आसा दांताचे पडापड आसा तांतले देवान निवारचे पासत ब्रेन सर्जरी आसा बऱ्या तरान जावचे पासत किडनी फेलियर जाला डायलिसीस चलून आसा बऱ्या भलायके ते म्हाका उलो दिला. प्रोस्टेट ग्लँडाचे समस्या निवारचे पासत मूत लीक जावचे आसा युरिनरी लिकेज तांतले देवान निवारचे पासत PCOD फायब्रॉइड्स पिड्यांतले देवान निवारचे पासत भुरग्यांचे देणे लाभचे पासत बरी सैरीक जावचे पासत कातराचें कार्य बऱ्या तरान कसलीच अडकळ नासतना जावचे पासत सर समस्यांक देवान परिहार दिवचे पासत जागो नावार जावचे पासत वय तशेंच जाग्याचे दाखले वेळार जावचे पासत कुटुंबांत जागो वेळार वांटे जावन हरी एकल्यान तांचो तांचो वांटो मेळचे पासत भुरग्यांचे शिकप बऱ्या तरान जावन 10च्या परिक्षेंत PUCच्या परिक्षेंत आनी सर तांच्या
फायनल परीक्षेंत हरी एका भुरग्यांक बरे मार्क्स मेळच्या खातीर मागो उलो दिला आमी भक्तीपणान मागया आयक आमचें प्रार्थन येसम्या आमचे प्रार्थने सुम्या आतां शनिवाराच्या दिसा ह्याच शनिवाराच्या दिसा 17 तारखेर दैवी कलोरेत्र मंदिरांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाची विशेष परब आचरितात ती परब बऱ्या तरान जावन सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाची मजत सगळां मेळच्या खातीर सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन बारीक वर्ती अजापां विजमितां अद्भुतां हर एकल्याच्या जिवितां जावच्या बसती आमी भक्तीपणे मागया आनी आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालकाणे पासत मागया देवादीन बेर्जोही जोसेफ केटेंजियन कुवेट and Vanet Joseph Kettenjian, Kuwait, Lancy Pius, Mangalore, कुटुंबांत पुलगत मरण पावल्या पुलगंतल्या समेत आत्म्याचो उडास करता शांती नोरान्ना आनी कुटुंब मँगलोर देवादीन डॉमिनिक डिसोजा मुंबय फिलिप फेर्नांडीस सिद्धाकट्टे डेथ एनिवर्सरी ऑफ मार्सेल फेर्नांडीस पुलगतींतल्या आत्म्याचो उडास करता मारियो डिसोजा इस्रायल डिसोजा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेत उडास करता मारियो डिसोजा इस्रायल गोवा तशेंच देवादीन फिलोमिना नाजरेत बांदोर दियोदिता बेंजामिन डिसोजा गोवा कार्मेलिना डिसोजा गोवा अलेक्झांडर मिनेजेस मुल्की मायकल डिकुन्ना सेकंड डेथ एनिवर्सरी ऑफ तेरेसा रोड्रिगस बोल्जे उद्यावर सेकंड डेथ एनिवर्सरी ऑफ त्रीसा रोड्रिगस बोल्जे उद्यावर डॉल्फी मास्कारेनस ससनाचो विशय दी तांकां येसम्या निरंतर प्रकाशाचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन आतां देंबियेर पडया बापूय सक्रामेंताक नामांकन परतें आशिर्वाद आमी जावन घेवया म्हजें नांव मारिया हांव देरे बेलताना आयल्यां हांव हांगा येताना हांवचीच हांगा येवन पावली मुस्त तेमताना हांगा येजें म्हण आसली येवंक जावन नासलें म्हाका मुस्त घरान समस्या आसले आनी विराराय म्हाका भोगताली संतोष नासलो म्हाका हांगा आयल्या उपरांत म्हाका ह्या जाग्यार आयल्या उपरांत म्हाका मुस्त संतोष भोगलो आनी समाधान मेळ्ळें आनी म्हज्या आंगांत मुस्त म्हणची पिडा आसली म्हज्या आंगांत म्हजे गांठी दूख आशिल्ल्यो म्हाका दिंबी घालूंक जायनासलें आनी पँकार दूख आसलें हांव हांगा येवच्या पयलें हॉस्पिटलांत एडमीट जावन डिस्चार्ज जावन हांगा आयली हांव म्हाका डॉक्टरान बेल्ट घालचें म्हूण सांगलें हांव पडल्ली 5 फुटी घरा निसरून हांव पडल्ली म्हाका स्लीप डिस्काचे प्रॉब्लेम आशिल्ले आनी लंबार हातूंत एक हार्ड जें हें जाल्लें डॅमेज जाल्लें आनी शीर म्हजी डॅमेज जाल्ली तितलें प्रॉब्लेम आशिल्लें दुसरें म्हाका मुताचे प्रॉब्लेम आशिल्ले म्हाका हिस्टेक्टमी जालां ताचे उपरांत म्हाका म्हजी शुगर आसा BP आसा सकट आसा हांव हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्या वेळार म्हजें शुगर हाय जाल्लें हांगा आयल्या वेळार म्हाका तकली गुंताली थोडे फावटी शुगर लो जाता फस्ट हांव मार्चाच्या मार्च न्ही ह्या म्हयन्यांत फेब्रुवारीच्या 3 तारखेर हांव येवन पावल्ली कोंकणी रेतीरेक हांव पावल्ली ती कोंकणी रेतीर हांवें केली ताच्या उपरांत म्हाका मुस्त संतोष भोगलो आनी मागया म्हूण जालें पळयतात म्हजो स्पिरीट म्हणजे थंय आयलो आनी मुस्त हांवें मागलें मागणें म्हळ्यार कितें म्हण म्हाका गुर्त नासलें तितलें हांवें मागलें की तेर्स घरान तेर्स कसो करचो तेर्साचें म्हत्व कितें म्हण म्हाका कळ्ळें म्हाका दिंबी घालूंक जायनासलें म्हज्या पांयांनी हांगा आतां आयल्या उपरांत म्हाका दिंबी घालूंक जाता हांव उशेन दवरून दिंबी घालताली हांगा घरांत आसतना उशी घालून दिंबी घालताली आनी पेंगटा बेल्ट घालून डॉक्टरान सांगलें म्हाका बेल्ट घालून थंय बसाचें उबें रावचें म्हूण सांगलें आनी तितलें हांव हातूंत आसली हांगा आयल्या उपरांत बागून हांव करताली सक्कट करताली हांव म्हाका कितलो संतोष भोगता गीत नंबर A16 संतोषान वेदी भोवती सोम्या आयल्या तुझ्या उपकारा कर गांधिता बलिदान पेटोंच्या फुडें सरता सोम्या घाल तुझे पेसा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट
तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो अदीक मोगाचे न्हू आज आमकां व्हडा संतोश असो आनी संभ्रम असो दीस कित्याक आमच्या पुर्वजां पैकी एकलो सांत जुजे वास ताका अल्तरेचो मान मेळ्ळा तो वर्तो भाग्यवंत सांत जावन आसा आमच्या पुर्वजां पैकी गोंयांत तो जल्मलो ताच्या बापायचें नांव क्रिस्तोवान वास ताका तिसरो पूत हो जुजे जल्मात आसतना दनपाराच्या वताक सयत ताका एक विशेश नेकेत्र आकाशार परसळचें दिसलें अशें ताका दैवीक संदेश मेळ्ळो की ताचो पूत जुजे उपरांत जिवितांत एक महान व्यक्ती जातलो हो भुरगो ल्हान आसतना 5 वर्सांच्या प्रायरच कोंत नासतना खंय वचनासलो इस्काला वेताना येताना कोंताचो तेर्स करतलो मिसाक वेताना येताना खंयसर ताका आपोवन व्हेल्यार वेताना येताना तो तेर्स करतलो केदाळे देवाच्या हाजेरपणान तो जियेतलो सकाळीं बेगीन उठून मिसा वेतलो एक फावटी जुजे वाज ल्हान भुरगो मिस इगर्जी वता आसतना इगर्जीची दारां धांपलेलीं आसलीं पाद्र्याप सयत उठोंक ना पूण थंयसर वता आसतना ती इगर्जीची दारां आपापी उक्ती जाली म्हणजे आंज बडव्यानच ती उक्ती गेली म्हणयेत ताचें भक्तीपण विशेश जावन आसलें उपरांत सेमिनारी गेलो तो याजक जालो याजक जाता आसतना ताका मिशनरी जायचें म्हणून विशेश ताका उर्बा आनी तितल्यार कोंकणी क्रिस्तांव गोंयांत तावन मंगळूर पर्यंत त्या दर्या तडीच्या प्रदेशांनी विस्तारलेले आनी तांच्या आध्यात्मीक गरजांक पावोवंक कोणीय नातले त्या वेळार जुजे वाज आपण स्वयं प्रेरीत जावन वॉलंटियर जावन तो आपणाक समर्पण दिता गोंयांत तावन मंगळूर पर्यंत तो कासारगोड पर्यंत वाटेर खंय खंय कोंकणी कातोलीक क्रिस्तांव आसात तांचे मदें येवन तांकां कोमसाराचो सक्रामेंत मिसाच्या बलिदान आनी येवक्रिस्त सक्रामेंत तांकां दिवन आनी तांचे पैकी पिडेस्तांची मागणी कर वय हर तरान तांच्या गरजांनी तो पावता आनी तांकां दोतोन शिकयता आनी तांकां भावार्थांची वाळ करता आमच्या मुल्कींती तो आयलो म्हणटात आनी आमी जाणव थंयसर मुडीप म्हणल्या जाग्यार व्हरतें अजाप थंयसर जाल्लें देखून थंय पुण्यक्षेत्र जालां जायतो लोक थंयसर वेता आज थंयसर दबाजीक परब जाता देखून सांजूचे वाजा थंय जायते लिसांवां आमी शिकया तो फाटीं गोंयांत गेल्लो श्रीलंकांत थंयसर सुवार्ता परगट जायचे थंयसर क्रिस्तांवांक विशेश दगदवणी आसा म्हण जाणा जाल्लोस आनी थंयसर क्रिस्तांव याजकांक प्रवेश नातलो देखून एक कुलीचो वेस घेवन म्हणजे एक केवल लुंगी न्हेसोन वयर कांयच वस्त नासतना त्या कुली लोकांक सांगता कुली काम कर तो थंयसर गेलो थंयसर वचोन थंयसर तो सांपडलेल्या वेळार ताका जैलांत दवरल्या वेळार जैलांत तो सिंहाळी भास शिकता आनी तामीळ भास शिकोवन उपरांत दोतोर न्हू तो सिंहाळी भाशेंत आनी तामीळ भाशेंत तो भाशांतर करता आनी सुवार्ता परगट करता जायते फावटी ताका मार मेळ्ळे ताका जैलांत गेलो कश्टिलो तरी मोगाचें न्हू तो आपल्या भावार्थांत ती रावलो भोव दुर्बळकायेची जिणी तो जियेलो केदाळे धरणीर ताणें एक मांद्री घालून निश्चय आसलें ताची जिणीभर केवल ती गंजी म्हळ्यार आमची पेज जेवता म्हणटा निर्धार घेतलो ती पेज मात्र तो जेवतालो हातांत एक पयसो दवरनासलो ताचे कडेन आसलो एक लोभ मात तोय जायते फावटी पिंजलो तो परतून परतून शिंवोन तो अखेर पर्यंत एकच लोभ ताणें वापरलेलो जावन आसा वय इगर्जींत मीस भेटयता आसतना तो कोणा लागीं म्हणे 8 दीस मागून एक गोणी तांदूळ हाडून दवरतलो मीस जाल्लेंच दुर्बळ्यांची ताका विशेश ताका दया देखून तांकां तो तांदूळ हाडटलो वय जायते कोपेलां ताणें उक्ती केलीं 300च्याकय चड कोपेलां अनाथ आश्रमां गरजेवंताचे गरजेचे आश्रय ताणें उक्ते केल्ले जावन आसा ह्या दिसांनी पाप साहेबान आमच्या नव्या पाप साहेबान लियो 16व्यान आमकां एक नवें आपोस्तलीक शिकोवणेचें दस्तावेज दिलां दिलेक्सी ते हांवें तुमचो मोग केला उगडावणाच्या बुकांत अध्याय 3 वळ 9 हांगासर सर्वेस्पोर देव फिलाडेल्फियाच्या पवित्र सभेक तो सांगता तूं भोव अस्कत पूण हांवें तुजो मोग केला देखून ग्रेस्त तुज्या पांयांक येवन पडाशें हांव करतालो वय मोगाचें न्हू दुबळ्यांच्या पांयां तळा आमी ग्रेस्तांनी पडासी म्हणजे तांची कुमक करची म्हळ्यार तांकां दाया दाखोवची बीक दिवची न्ही बगार दुबळ्यांक कुमकन तांकांय ग्रेस केल्ले वरी मोगाचें न्हू आमी सर्ग आपणायता सासणीक जिवीत आपणायता हें सांजुचे वासाच्या जिवितांत आमी पळयता तो एक महान शांत भाग्यवंत जालो आमकांय देव आपण दिता भाग्यवंत जावंक पयस जावं तर हे मिसाचें बलिदान भक्तीपणी आमी भेटोवया सांजुचे वासाची सर आशिर्वादां बेसांवां तुम्हा समेस्तांचेर हांव मागता पवित्रपणी मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमची पातकां आमची अस्कतकाय आमी वळखून घेवया हांव पातकी सर पुदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता
मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगवान सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा तुज्या भक्ताक सुजे वासाक तुवें महिमेवंत करून तुजो अगणित मोग आमचे थंय तूं दाखयताय. ताची देख घेवन आमकां तुवें दिल्ल्या मिसावाक आमकां आमी समर्पण दिवन दुर्बळ्या जाट्यांचो मोग करून आनी सदांच माया मोगाच्या करण्यांनी तुका मानूंक आमकां फावो कर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता ससनाच्या सासना. इसाइया प्रवाद्याचो पुस्तक. पर्वतार कितलीं सोबीत पावलां तीं संतोशाचो संदेश हाडून येतल्या दुताची. तो शांती परगटता, बरी खबर हाडटा, सडवण बासयता आनी शियोनाक म्हणटा तुजो देव राजवट चलयता. आयक, तुजे राखणे आपलो ताळो उबारतात. ते सगळे संतोशान बोब मारतात, कित्याक ते आपल्याच दोळ्यांनी शियोनाक परतून येता त्या देवाक पळयतात. जेरुजालेमाच्या पाड पडलेल्या जाग्यानो सांगाता मेळोन बोब मारा. संतोशाची गितां गाया, कित्याक सर्वेस्पर आपले परजेक बुजयता. जेरुजालेमाची तो सडवण करता, सर राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपलो पवित्र बावळो प्रदर्शीत करता. पृथ्वीच्यो सगळ्यो सीमो आमच्या देवाची सडवण देखतेल्यो. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर परजांक सर्वेस्पराची विचित्रां कळया. सर परजांक सर्वेस्पराची विचित्रां कळया. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भूनिवासियानो सर्वेस्पराक सदगितां गाया. परमेश्वराक हरसिया, ताचें नांव वाखाणा. सर परजांक सर्वेस्पराची विस्मितां कळया. ताचें तारान दिसपट्टें गाजया. जनांगांमध्ये ताची महिमा प्रगट करा. सर परजांक ताची विस्मितां कळया. सर परजांक सर्वेस्पराची विस्मितां कळया. परजा लोकांनो देवाक नमस्कार करा. पृथ्वी आनी महिमा सर्वेस्पराची, सर्वेस्पराची म्हणून हरसिया. ताच्या नांवाक पावत्या गौरवान मान बगाया. श्लोक. सर परजांक सर्वेस्पराची विचित्रां कळया. सर्वेस्पर एकलोच राजा म्हणून राष्ट्रांक गाजोवन सांगा. प्रितूम ताणें तीर केल्या ती बिलकुल हालची ना. सर परजांची न्याय नितिकाल तो जट्टी करतलो. श्लोक. सर परजांक सर्वेस्पराची विचित्रां कळया. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ओसा आनी समेस्त फर्जांक शिकया म्हणटा स्वामी. आनी संवसाराचे अंत पर्यंत हांव तुमचे सांगता आसतलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो सामार्का प्रमाणे सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या तेदवा जुवांक धर्न बंदेन गेल्या उपरांत जेजू गालिलियांत येवन देवाची सुवार्ता परगट करी लागलो. तो म्हणटालो वेळ भरती जालो, देवाचें राज्य लागीं पावलां, पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. गालिलिया सरोवराच्या तडीच्यान तो पाशार जाताना सिमांकू आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले ते सरोवरांत जाळ उडयतले, कित्याक ते पागी जावन आसले. जेजू तांकां म्हणालो, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. तक्षणच आपलीं जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाकनी तुका क्रिस्ता. गीत नंबर C8. काने काढून सोम्या आमी वेदीसशी जमल्या आमकां सामी जेजू संगी धनिया तुका समर्पिता. काने काढून सोम्या आमी वेदीसशी जमल्या आमकां सामी जेजू संगी धनिया तुका समर्पिता. गोवा उंडो ताका सोरो गुर्तामच्या कशवावरासो स्वीकार कर सोम्या बेसांव घाल धनिया पवित्र कर वावरामसो. भावा भयणीनो, आमी बेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या जिवेताच्या समर्पणा सभेन सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. तंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसपेच्या आदावाक सर्वेस्पर म्हणून घेव. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमच्या मागण्याक कणवळेन कान दी आनी तुज्या भक्ता जुजेवासाच्या विनतीन ह्या बलिदानान फावो ते बरें तुजी सेवा करूंक आनी तुजी दैवीक देणी जोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचेय सवे आसो. तुमचेय सवे आसो. आमची काळजां आमी उंच उबारया. तुझे उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. तशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपोदेदारा आनी ससनाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सांज जुजे वाजत तसल्या श्रेश्ठ शगुणाच्या दादल्यांक उपजोवन धर एका काळात तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्यां मुखार सदांच आसा. ती आमकां आपल्या मागण्यान आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी सोम्या जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स.
नव्या आनी ससनीक खराराचें हें रगत पातकांचें मोगसाणें मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धनभूत आनी सर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकयलें तें प्रार्थन आमी धैर्य घेवन म्हणोया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत सबस्काय दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतल्यान सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. त्याच वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचेय सवय आसो. तुमचे सवय आसो. माया म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. शालोम. पीस बी विथ यू. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सुमी आत्म्यामध्ये म्हाका फावना पूण जेवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. जेजू मोगा, जेजू दया मुझे दयें का शिता. स्वागत का काळजान मुझ्या आत्म्याक मुझ्या दी घटा. तुकाच म्हाका ओपून दिता आत्मिकान जाता. मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोपोय सक्रामेंतांत सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय. हजार आसाय. तूं म्हज्या काळजांत आयलाय. काळजांत आयलाय. तुजी वर्ता तूं प्रगट करताय. हांवें पातक रडोंक जिणी बदलूंक आनी सुवार्ता सत मानूंक म्हाका तुजी कृपा दी. म्हज्या करण्याद्वारे म्हज्या उतरांद्वारे आनी म्हज्या जिविताद्वारे जुजे वाजा बरी हांवें सुवार्ता प्रगट करशें कर. हालेलुया. प्रार्थुया. सरपदेदरा देवा शांतीच्या आनी सर बुजवणेच्या बापा सांजूचे वाज तुज्या भक्ता खातीर तुका आमी वाखणता
आनी ताचीच असली वरपा आमच्या क्रिस्तांव जिणयेन ह्या जेजूच्या सुकुडी रक्ताच्या जेवणाच्या बळान आमकां फावो कर. क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो जय सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. भोवमोगाचे न्हू फाल्यां ह्या जानेवारीच्या 18 तारखेर शनिवारा सकाळी 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत रेतीर आसतली. ह्या रेतीर वेळा विशेष परब सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाची करतले हांव. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन अजापोंत सांत अजापांचो विजमिताचो अद्भुतांचो सांत ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन रेतेर कर्मकाचे न्हू आमी आमच्या जिवितांत विजमितां अजापां आनी देवाची विस्नार करपा आमी जोण घेवया. आनी त्याच वेळार दिवान कॉल सेंटरांत भितर सरतनाच थंयसर महाद्वारा सरशींच एक अपुर्बेच्या जेजूची ती रोपणें आसची तो एक ग्रोटो आमी उक्तावण करतले हांव. आनी तशेंच मोगाचें न्हू वय सगळ्यांक हांगासर एका दिसाची रेतेर करून सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाची परब करूंक तुमकां मोगाचें आपोवणें. कोणाक रेतीर करूंक आसा काल तावन हांगासर कन्नडांत रेतीरीचो प्रारंभ जाला. येवच्या हप्त्यान थंयसर ब्रेस्तारा तावन आयतारा पर्यंत कोंकणीची विशेष बऱ्या भलायकेची पेकोवणीची रेतेर आसतली. आनी 3 दिसांची रेतेर कोणाक जाय ती प्रायवंताची रेतेर 20 आनी 9, 30 आनी 30 आनी 1 तारीखेर जानेवारीच्या 29, 30 आनी 31 सकाळीं बेगीनच 9 वरार 20 आनी 9 तारीखेर ब्रेस्तारा दीस ह्या रेतेरीची सुरवात जातली. ती रेतेर करूंक तुमच्या प्रायवंतांक वय कोणाक एक 60 वर्सां उरलेल्यांनी येवन तांचे सांगाता रेतेर खंडीत जावन करयेत तुमकां मोगाचें आपोवणें. देव तुमचेर आशिर्वाद घालून दी. सांजू जेवाचाची दाराळ आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गीत नंबर F14. सुम्या मी वेतां की तुजी गातां उपकारास तुझ्या अर्गां दिता. वाटेन तुजे सोलो मोगान तुझ्या रावो संदेश तुजो गाजो आदर म्हाका. उतर तुझे सोम्या आयकून फाटलाव तुजो करता. उतरान करेन बऱ्या जिणेन बापाक महिमा दिता. सोम्या मी वेता ही तुजी गाता उपकारासर तुझ्या अर्गां दिता. वाटेन तुजे सोडून मोगान तुझ्या रावो संदेश तुजो गाजो आदर म्हाका. मोगाळ पुता सोवे हांव करमोरी आशिर्वादी आमकां. भगेन पुरुषाचे कृपेन निरमकां आमचे देवा आमचे दिसपरांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सोमी जेजू तुमकां सुटका दी जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. जो हांव सवांजेल 8 अध्याय वळ 30 आनी 6 जॉन 8 वर्स 36. वय मोगाचें नांव सोमी जेजू म्हाका तुका संपूर्ण सुटका संपूर्ण स्वातंत्र्य संपूर्ण बरी भलायकी संपूर्ण दादोसकाय संपूर्ण देवाची आशिर्वादां तो आमकां दिवंक आशेता. तर ह्या नव्या वर्सांत एक भोव अपुर्बेची रेतेर आमी करया. जानेवारीच्या 22 तारखेर ब्रेस्तारा दीस सांजेर 4 वरार ह्या रेतेरीचो प्रारंभ जाता. आयतारा दीस 20 आनी 5 तारखेर दनपारां 1 वरार ही रेतेर अखेर जाता. येया आनी आंतरी बरी भलायकी आनी आशिर्वादां जोण घेया. दैवीक ओलो रेतेर मंदिरांत तुमकां मोगाचो मानाचो आनी घनाचो स्वागत. युवकांचे बोळ तांची होडवीक पिके केस म्हातारांचो श्रृंगार म्हणयो बूक अध्याय 20 वळ 20 आनी 9 बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 20 वर्स 29. वय मोगाचें न्हू आमी प्राय जाता आसतना प्रायेन सांगतास दैवीक जाणवायेन आमी प्रगती जोडी जाय. देखून दैवीक रेतेर मंदिरांत नव्या वर्सांत एक अपुर्बेचो अवकाश जानेवारीच्या 20 आनी 9, 30 आनी 30 आनी 1 तारखेर विशेष प्रायवंतांची सिनियर सिटिझनांची रेतेर आसा. येया तुमी
ही रेतेर ब्रेस्तारा दीस 20 आनी 9 तारीखेर सकाळी 9 वरार आरंभ जाता. तुमकां येता आसतना इल्ली गळाय जावयेत. उपरांत हांगासर रावचें. शुक्रार सोनवारा दनपारां 3 वरार ह्या रेतेरीचो अखेर जाता. ह्या मोगाच्यान सांगाता मेळोन आमी प्रायेन आनी दैवीक जाणवायेन उतर प्रायेक आमी पावया.